हॅलो गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी. आणि आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी. हेका पळय फाटल्यान पडवला सोफाचेर. आता जस्ट आयला तो. आयज संडेक बी चड कामां आसतात तेका. सो आता जस्ट आयला आणि पळय पडवला. आता वचपाचो खंयच्यान परत. तर आयज आसा संडे आनीक सकाळची न्ही जस्ट आता 11 जाता ते आसा. आणि आमगे चवथीची तयारी चालू आसा. तुमची जाली चवथीची तयारी? क्लिनिंग बी करून जालें? आमचे चालू आसा सगळें. आता जालें का म्हणून विचारप ना, कित्याक की टायम आसा अजून आनी इतले बेगीन कोणाची कामां जी आसा पळय ती कंप्लीट जावची ना. तयारी बी तुमची बी चालू आसतली. ज्यांच्या कोणाच्या घरान चवथ आसा तेंचे सगळे क्लिनिंग बिनिंग ते, आनी जे कोण चवथीक घरा वचपाचे आसा पळय तेंचे शॉपिंग आनी पॅकिंग चालू आसतलें. सगळ्यांगेर हीच गडबड. आमची तर घरा कडेन चवथ, सो आमचें क्लिनिंग बी चालू आसा. सो ह्या दिसान तुम्ही पळयत आसा व्हिडिओ की खंय खंय वचप, कितें कितें घेवप, शॉपिंग, क्लिनिंग बिनिंग चालूच आसा. काल न्ही आमगेर थोडेशें क्लिनिंगाचें काम आशिल्लें जें हांवें मातशें सुद्दां शूट करूं ना तुमच्या खातीर. तुम्ही जो कालचो व्हिडिओ पळयला तो Q&A, म्हटल्यार तुमचे कांयशे क्वेश्चन आशिल्ले ते म्हाका रिप्लाय करपाचे आशिल्ले, तेंचे आन्सर्स तुमकां दिवपाचे आशिल्ले. ते हांवें तुमच्या खातीर काल शूट केले सांजचे. आनी सकाळचें न्ही सगळें क्लिनिंगाचें काम आशिल्लें. अख्खो बेडरूम उलट पुलट करून घातलो आमी. उलट पुलट इन सेन्स क्लिनिंग जें आसा पळय बेडरूमाचें तें सगळें केलें. लॉफ्टार बिफ्टार पळोवपाचें नाशिल्लें, कित्याक की आमचें लॉफ्ट जें आसा पळय न्ही वयर तेका अशें दार ना, पॅक ना, तें ओपन, सो खूब डस्ट येता. तेका लागून क्लिनिंगाक मातशें त्रास पडटा. काल आमी तें केलें, थोडेशें बाथरुमाचें क्लिनिंग. सो तें सगळें चालूच आसा, थोडें थोडें बारीक बारीक. आनी भायर न्ही वत पावस चालू आसा, सो तेका लागून हेल्थ जें आसा पळय न्हू आनी चड बिगडटा. बेजार येता असो वेदर पळोवनूच कितें करपाक. तर आयज हेका म्हटल्यार चड हार्डवर्काचें काम जें आसा पळय न्हू तें नाका करपाक. बेश्टें सादेशें अशें वयल्या वयर कितें आसा तें करया अशें म्हणून. तेच्या भायर जेवणाची बी तयारी न्हू. तर हो जस्ट आतां वचून आयला, दनपारचो जेवन परत वतलो. सो आतां हो जो मदलो टायम आसा पळय न्हू तितून म्हाजे कडेन जें कितें थोडेशें काम जाता पळय न्हू तें हांव करून घेतलें अशें चिंतलां हांवें. म्हणल्यार आतां काम म्हटल्यार क्लिनिंगा रिलेटेडच न्ही. तर किचनान आतां क्लिनिंग करचे पयलीं अशें चिंततालें की ज्या मोठी मोठी आयदनां आसा, डबे बिबे, सो आतां ग्रॉसरी शॉपिंग करचे पयलीं क्लीन करून काडटलें अशें म्हणून. सामान मागीर भरून दवरपाक जाय न्ही. थोडेशे डबे जे आसा पळय ते डेली यूजाक यूज जाता एल्युमिनियम. थोडे जे आसा पळय न्हू तशें खंय चवथीक बी एक्स्ट्रा सामान हाडटा तेन्नाच यूज करता, नाल्यार ते तशेंच आसता. सो ते एक्स्ट्राचे डबे बीन आसा म्हाजे कडेन. सो म्हटलें ते धुवन दवरुया. आनी चवथीची आयदनां जी आसा पळय ती सगळीं काडून दवरता आमी, यूज करना. सो ती मागीर काडटा तेन्ना यूज करपाक मेळटलें न्हू. जे हे सद्याक आतां आसा किचनान तेच काडून धुतलें अशें म्हणून. बारीक बारीक थोडेशें कितें आसा म्हटल्यार युटेन्सील होल्डर, मागीर कप होल्डर, ते सगळें आसा न्ही, ते सगळें काडून धुतलें अशें म्हणून चिंतलां. पळोवया कशें कितलें काम जाता तें. रांदपाक जाय न्ही मागीर. रांदपाक म्हणल्यार हांवें हुमण केलां. दडयारे आशिल्ले फ्रिजान, सो तेजें हुमण केलां. थोडेशे दडयारे दवरल्याक फ्राय करपाक. ते फ्राय करपाचें आनी शीत जें आसा पळय तें मागीर करून घेतलें. सद्याक हें काम करतलें अशें चिंतलां. पळोवया कशें जाता तें. फॅन बंद करता आनी चला या किचनान आनी क्लिनिंगाचें काम जें आसा पळय तें करपाक स्टार्ट करुया. तर हो सकाळी फुडें देवाची पुजा बिजा करून गेल्लो. हें पळयात सगळें जालां आमचें. आनी तें आतां करून घेता. मागीर बेगी बेगी रांदून हेका वचपाक जाय न्ही, तेका लागून ट्रायपॉड पयलीं घेवन वयता. आतां काल जें कितें क्लिनिंग एंड ऑल सगळें केलें तुमकां दाखोवना, कित्याक की काल खूब काम आशिल्लें. सो ट्रायपॉड हें तें सगळें घेवन जायना आशिल्लें करपाक. आनी शूट करता म्हणटकीर एक्स्ट्राचो टायम वयता न्ही शूट करपाक. कॅमेरा घे, परत कामूय जायना. आनी मागीर अशें जाता की तुमच्या मायंडान चिंतप येता, मागीर विचार येता की हो बाबडो काम करत आसता, हे फकत शूटूच करता काय म्हणून. सो तें आनी तुमकां बीन चिंतपाक आनी तो टायम नाका तुमचो बी वेस्ट करपाक. आनी शूट करता मागीर टायम बी वयता न्ही. सो अशें म्हणून म्हटलें आसूं आयच्या दिसा शूट नाका, फक्त जें कितें काम करपाचें आसा पळय तेंच करया अशें म्हणून. आनी आतां बारीकशें काम न्ही, म्हटल्यार चड ना क्लिनिंगाचें काम. सो बारीकशें न्ही म्हणून म्हटलें चल शूट करया अशें म्हणून. चल तर ट्रायपॉड लायता आनी हांव म्हाजें काम करपाक स्टार्ट करता. तर ही न्ही हांवें हांगासर थोडीशीं आयदनां जी आसा पळय ती काडून दवरल्या. पयलीं न्ही ही सगळीं धुवन घेता आनी मागीर न्ही मुखारलें हो म्हाजो कुकर. नवो जेन्ना कुकर हाडलो पळय तेच्या नंतर हेका हात लायलोच ना. सो तो बी म्हटल्यार आतां चवथी दिसांनी गरज पडटली न्हू अशें म्हणून निवळ करून दवरिता. आनी हे डबे म्हाजे आनी तोप जे यूज जायना सामानाक सुद्दां, सामान बी दुसऱ्या डब्यांनी घालून दवरता. हे जे आयदनां आसा पळय न्हू ती अशी रॅरली यूज. पड्डून हांव भायर दवरता. तोप बीन हांव भायरूच दवरता, कित्याक की कोणी अशें येता बिता जाल्यार रांदपाक बऱ्याक पडटा न्ही, शीत बी करपाक अशें म्हणून.
सो हे सगळें काडलां. हे पयलीं धुवन घेतले हांव, जाग्याच्या जाग्याक दवरतले धुवन पुसून, आनी मागीर आनी थोडीशीं आयदनां काडून धुवन घेतले. सो आयदनां जी आसा पळय न्हू ती क्लीन करपाक हांवें पयलीं घेतली की थोडेशें मागीर किचन क्लीन करता आसतना काम जें आसा पळय न्हू तें इजी जातलें अशें म्हणून. हो म्हाका म्हणटालो की आतां नाका हें सगळें घेवन बसनाक तूं, मागीर जेन्ना किचन क्लीन करतलें पळय न्हू तेन्नाच एट अ टायम सगळें करया अशें म्हणून, आपूण बी तुका मागीर हेल्प करता अशें हो सांगतालो म्हाका. तरी हांवें म्हटलें ना, थोडीशीं आयदनां जी आसा पळय न्हू ती क्लीन करून घेता अशें म्हणून, जी पळय अशी वयल्या वयर धुवपाची निवळ करपाची आसा पळय न्हू तें. आतां किचन जो आसा पळय न्हू तो डीप क्लीन करपाक म्हळ्यार एफर्ट्स बी खूब पडटले आनी टायम जो आसा पळय न्हू तो बी भरपूर लागतलो, हें आमकां दोगांकूय खबर आशिल्लें. सो ताका लागून म्हटलें पयलीं थोडीशीं कामां करून घेवया जी बारीक बारीक आसा ती, सो मागीर तितलोच टायम बी सेव जातलो न्ही अशें म्हणून. आनी डीप क्लिनींग जें आसा पळय न्हू तें करता आसतना आमी मोस्टली ट्राय करता की सकाळचेच कंप्लीट करपाचें अशें म्हणून. मागीर एकदां शावर बी घेतलो न्ही मागीर अशें करून धुल्लातलें काम बीन करपाक बेजार येता. सो ताका लागून सकाळीं एकदां उठून ब्रेकफास्ट केलो आनी हें जें सगळें डीप क्लिनिंगाचें काम आसा तें कंप्लीट केलें की ना मागीर व्हडलेशें अशें दिसना जाल्यार सांजचो बी करपाचें दवरलें न्ही मागीर एक हुस्कोच उरता हा करूं जाय म्हणून. सो ताका लागून म्हटलें सकाळ फुडें तें करतलें डीप क्लिनींग सगळो किचन, आनी मागीर हीं सगळीं आयदनां बिदनां धुवपाचीं म्हळ्यार मागीर रांदपाक बिनपाक वेळ जातलो न्ही अशें म्हणून हें सगळें करपाक घेतलें. आनी मोटी जीं आयदनां आसता पळय न्हू टॉप म्हणा डबे जावं कितें स्टोरेज बॉक्सीस ती न्ही निवळ करपाक इतलो टायम लागना. बट ही जी बारीक बारीक सगळें आसता पळय न्हू हे कप स्टँड स्पुनाचे स्टँड सगळें जें आसा पळय न्हू तें निवळ करपाक खूब टायम लागता. आनीक हांव न्ही प्रत्येक अशें 15 दिसांनी बी न्हू हें सगळें धुवन दवरिता. म्हटल्यार अशें यूज चड जायना हे जे टी कप्स आसा पळय न्हू बारीक, सो ती आमी डेली युजाक यूज करना, कोणी येयलो जाल्यारच ती काडटा न्ही अशें म्हणून. तर मागीर ते कोणी येयलो जाल्यार मागीर तांकां दिता आसतना सगळें तें धुवपाक करपाक आनी पळोवपाक बी बुरशें दिसता न्ही अशें म्हणून हांव तें एक 10-15 दिसांनी म्हणटा तशें धुवन घासून पुसून दवरता. इवन हो जो तुमकां स्पुनाचो स्टँड दिसता पळय तो ब्लू कलर तो सुद्दां कशें तितूंतले जे स्पून आसा पळय ते आमी यूज केले आनी तितून आतां फक्त बटर नायफ आनी हे फोक जे आसा पळय न्हू तेच उरल्या. ते कितें जाता आतां घर बांदचे पयलीं हेणें घेतलेलें तें गृहप्रवेशाच्या टायमार यूज करपाक, म्हणजे तें वयर जें आसा पळय तें प्लास्टीकच्यान सकयल स्टिलाचे स्पून जावं फोक जे आसा ते, सो ते न्हू खूब टायम यूज केलो कित्याक कळम येता ताका आनी तेंचे जॉयंट जे आसा पळय ते सुट्टा. सो ताका लागून आमी ते आतां यूज केले आनी थोडेशें जें कितें आसा पळय तें डेली युजाक यूज करता. आनी अशें कोणी येयलें जाल्यार जावं चवथीक दिवाळेक अशें कितें आनी वेगळे आमचे स्पून बीन आसा. सो ते सगळें हे बारीक बारीक कसपट जे आसा पळय न्हू ते क्लीन करपाक भरपूर टायम लागता. आनी अशें करून पॅटर्नाचे डिझायनाचे कितें असलें की ना ते चड घासपाक पुसपाक टायम लागता. तर हें सगळें हांवें बारीक बारीक जें आशिल्लें पळय न्हू कपाचो स्टँड म्हणा प्लेटीचो स्टँड सगळें घासून थंय वॉट्यारूच दवरलें न्हिदोवपाक. आनी मोटी जी आयदनां आसलीं पळय न्हू कुकर जावं डबे बीन तें म्हटल्यार एका मातशें भायर वताक घाल. सो मातशें वताक घातलें जाल्यार रोखडें सुकता न्ही अशें म्हणून. सो हेणें मुखारल्यान व्हरून फुडल्यान दुर्गार दवरलें, थंय दवरुपाक मेळटा न्ही जमनीर दवरून हांव वयर दुर्गार दवरलें हेणें. सो तें सगळें हांवें घातलें आनी हो मदीं मदीं येवन हेजी लुडबुडी चालूच आशिल्ली. हो येवन कितें कितें सांगतालो म्हाका. आनी अशें करून कोणी आसलो न्ही काम करता आसतना जाल्यार बरें जाता तें मनशान हेल्प करूं ना करूं बट अशें करून उलोवपाक कितें सांगपाक आसलें न्हू मातसो तितलो हें जायना. नाजाल्यार फूल सारकें कॉन्सन्ट्रेशन दवरून कामाचेरच काम करपाक लागलें न्हू अशें दिसता हांवें कितलें काम केलें अशें म्हणून. जर आजू बाजू कोणी आसलो 1-4 गोश्टी उलयले न्ही इतलें अशें दिसना की काम केलें अशें म्हणून. आनी हें जें हांगासर तुमकां आतां कप स्टँड म्हणा प्लेटीचो स्टँड अशें बारीक बारीक कितें अशें दिसता पळय न्हू तें सगळें न्ही आतां नवेंच अशें पयलींचें अशें कांयच ना. सगळें न्ही घर बांदता पळय न्हू तेन्ना बारीक बारीक घेवन अशें दवरलेलें. म्हटल्यार हेणें बी खंय गेलो ते स्पून स्टँड दिसलो बरो सो तो घेवन दवरलो. मागीर नवें घर बांदून जातकीर जाय पडटा न्ही अशें म्हणून. सो जेन्ना सावन घराचें कन्स्ट्रक्शन चालू जाल्लें पळय तेन्ना अशें बारीक बारीक खूब कितेंय घेतलेलें. इवन हांव सुद्दां तेन्ना लग्न जावन आशिल्लें खरें बट हो कपाचो स्टँड म्हणा प्लेटीचो स्टँड सगळें अशें विशालान बी वता तेन्ना बरें दिसलें न्ही हांव हेका कॉल करप आशिल्लें अशें आसा हांव घेता अशें म्हणून घेवन दवरप आशिल्लें. मागीर हेजे कडेन दिवप आशिल्लें. अशें करून न्ही हांवें बारीक बारीक सगळें पयलीं घेवन दवरलेलें. म्हटल्यार आतां घराक चड टायम जालो ना. आतां ह्या चवथी कडल्यान 4 वर्सां जातलीं. चवथीक एक 8 दीस आसा म्हटल्यार 2020क न्ही घरांक गृहप्रवेश केल्लो. सो म्हटल्यार चवथीच्या अदमासान अशें म्हणपाक शकता की चवथी कडेन 4 वर्सां जाता. बट स्टील न्ही ही जें कितें आसा पळय सगळें बरें आसा अजून कांयच अशें पिड्यार जावना. इवन हें जें तुमकां आतां स्टँड दिसता पळय न्हू जें हांव धुता तें हांगा कांदे बटाट दवरपाचे ते सुद्दां आमी गृहप्रवेशाचे थोडेच दीस पयलीं घेतलेले. मडगांव
म्हटल्यार मडगांव एका शॉपार घेतलेलें हांवें. सो आजून न्ही हें सगळें बरें आसा. मातशें न्ही तें कितें जाता धुलें न्ही बरें चकचकीत जाता, नाल्यार मातसो तेजेर राब बसलो न्ही तें मागीर बुरशें दिसता. आनी हें स्टँड जें आसा पळय तें भितर पॉसिबल जायना जालें धुवपाक. सो ताका लागून तें हांवें भायर हाडलें. नळार हांगासर धुलें आनी म्हटलें हांगाच दवरून घेतलें वताक बाथरुमाक धुलेलें मागीर बाथरूम बी परत धुवपाक पडटा न्ही सगळो ताका लागून. सो हें न्ही थोडेंशें क्लीन करून घेतलें आयदनां बीन. आनी ही जी युटेन्सील स्टँड जो आसा पळय न्हू जाका आमी आयदनाचे आरमार म्हणटात ती बीन धुवपाचें म्हाज्या मनान आशिल्लें बट टायम जालो लेट जालो न्ही सो ताका लागून ती तशीच सोडल्या. कांदे बटाट्याचें आयदन जी ट्रे आसता पळय हांगा ती धुली. सो ताका लागून हें काडून दवरल्या वताक दवरल्या हाडून मागीर घालपाक जाय ती. सो आनी धुल्ली आयदनांनी सगळीं भायर वताक दवरल्या. आदन दवरला आतां टायम जावन गेलो न्ही. आनी हो आसा बसला भायर हेका राखो बसयला राखपाक दवरला आयदनां. पळयात आयदन राखो बसलो खंय तो. कोणी व्हरतलो म्हणून न्ही कोण व्हरतलो म्हणून म्हळ्यार अशें लोक व्हरतलो म्हणून न्हू आयदनकारूच येवन घेवन गेलो म्हणून खंय. आमच्या हांगा आयदनकार भरपूर भोंवता न्हू रे. सो ही पळयात आयदनां हांगा घातल्या. ट्रे मातशी न्ही हांवें हांगा धुली ती सिंका थंय जायना जाली धुवपा म्हणून. न्ही आयदनां धुवन घातल्या. मातशे डबे बी वताक घातल्या बरें पडटा न्ही ताका लागून. ते आतां अशें उमटे घातल्या आतां उलटे करून दवरपाक जाय मागीर ते हाडपाचें भितर. सो तें सगळें आनी रांदपाक दवरला. आतां टायम कितलो जालो 12 जाली. नॉनवेज जें आसा पळय न्हू तें जालें म्हटल्यार शीत केलां. शिताक आदन दवरलां हुमण केलां नुस्तें वचपाचें हेजें दवरलां मीठ बीठ लावन. आनी आयज आयतार हांव शिवराक म्हाका कांय करूं ना यादय ना म्हाका आयज शिवराक म्हणून. तूं करून दिता कितें तर म्हाका वॅज आयज संडे न्ही एक्चुली दोनी संडे जाले म्हाजे पुजोवन बट हांव एवरी टायम कितें करता एवरी टायम म्हणल्यार एवरी इयर कशें करता की 4 संडे जे आसा पळय न्हू ते वॅज 2 पुजयता आनी बाकीचे जे 2 या 3 उरता पळय सो ताका हांव वॅज रावता नॉन वॅज खायना. तर तसोच आयज संडे आयज वॅज म्हजें. आतां म्हाका वॅज कितें करपाक जाय ताका लागून आयदनाची आरमार बी जी आसा पळय ती धुवपाक घेतली. हो म्हणटालो म्हाका काडून धुवया का म्हणून काडून दिता धुव म्हणून. आनी ती हांगा व्हरून धुवपाक जाय बाथरुमां. ती सिंका बी जायना आनी तिका भरपूर टायम लागता इतली सगळी अर्दान. सो ते धुवपान आनी ती आयदनां आलमार बाथरुमां व्हरून धुली की ना बाथरूम बी परत धुवपा पडटलें कित्याक साबणां उदक पडटलें. सो तो सगळो वार आनी म्हाका टायम ना म्हणून हांवें बंद केलें क्लोजींग केलें म्हागेलें. सो आतां वता शिताक. ही एक वनट घासपा उरल्या म्हगेली. घासपा गरज ना तिका मॉप मारल्यार बी जाता न्ही वा. ताका हें करपा जाय घोड्यार उबी रावन घासपा पडटा ती घोड्या हाडून. सो तें पळोवया मागीर केन्ना तें. आतां भायर सद्या तर रखरखीत वत आसा हांव वता भितर म्हागेलें रांदपाचें जें आसा तें करता आनी मेळटा मागीर तुमकां. आतां खंय उगी राव न्हांवन बी न्हांवचे पयलीं करपा जाय. केन्नाय कितें न्हांवन बी जातकीर आतां मोदी आतां येयल तूं मोदी मातसो फ्री टायम मेळटा तेन्ना बीन थँक्यू कॅमेसा म्हणटा. चल बस उगी मागीर करया. तें बरें सकाळ फुडें न्हांवचे पयलीं बी धुवूं जाय ती. टायल्स लायले की हेच पेंटींग केल्यार काम जाता. घासता आनी पुसता म्हणल्यार नाका. दनपारांनी जेवन बी मागीर आमी भायर सरलीं. एक्चुली हो वचपाचो आशिल्लो बट मागीर हेगेलें फोनाचेरच काम जालें अशें म्हणून आपूण फ्री आसा कितें काम आसल्यार करया अशें म्हणून. तर आयज आशिल्लो संडे आनीक मार्केट न्ही आमचें विकली मार्केट लागता कारवार म्हणा सदाशिव गडार म्हणा. बट भाजी पालो जो आसा पळय न्हू तेजो व्हडलें नाशिल्लें. हो सकाळीं येता आसतना थोडेंशें कितें जाय पळय न्हू मेन तें घेवन येयल्लो. आनी हांवें बीन हेका चड हाडपाक लावनाशिल्लें कित्याक आतां सगळें डीप क्लिनींग चालू आसा न्ही फ्रीज बीज धुवपाक जाय अशें म्हणून. सो म्हटलें म्हाका मातशें कारवार मार्केटान काम आसा थोडेंशेंच ताका लागून कारवारच या म्हटलें एका. सो आनी आमी कारवार वचपाक भायर सरलीं. पावस खूब पडटालो म्हटल्यार जेन्ना आमी भायर सरलीं पळय तेन्ना मातसो थांबलो पावस. बट तुमी भायर पळोवपाक शकता हांगासर पावसान न्ही काळोख केला पळय. पावस येता वयता म्हळ्यार असो थांबता मदीं पडटा मदीं परत थांबता अशें करून चालूच आशिल्लें.
स्टील डिसायड केलें पावस पडूं कितें जावं आमी बायकच घेवन या म्हणून, कित्याक की कारवारचें मार्केट तुमकां खबर आसा कितलो रश आसता तो, जात्रा कशी आसता इवनिंग टायमार तर. सो ताका लागून मागीर पार्किंगाक बी त्रास, मागीर गाडी घेवन खंय सारकी भोंवपाकच मेळना, ताका लागून आमी बायकच घेवन कारवार गेली. एक्चुअली न्ही म्हाका अशी भाजीपालो बी नाका आशिल्लो, बट थोडीशी आयदनां एंड ऑल तें सगळें पळोवपाचें आशिल्लें. ताका लागून डिसायड करून गेली की पळोवया बरें मेळ्ळ्यार घेवया म्हणून. डीप आसा आनी दोन आसता, हेज्या एक सायड ओड्डी ना इंडक्शन लेवल फ्लॅट लेवला भितर हायट आसा. आमी पयली तुमचे कडल्यान तो येयल्ले हायट ना, हायट नाका ते शीत करपाक मागीर त्रास जाता. हो आतां इंडक्शन सायज राउंड राउंड ते फ्लॅट न्ही दोन्ही ना. हो म्हाका हेच्या सोड जायो कसलो पिक्सॉन 1 year वॉरंटी कोडिंग तेंचे बी घे बरें दाट आसा न्ही, हेवी पयला कितली आणखी मागीर ಎಷ್ಟಿದೆ 390 ಇದೆ. ಇದು ನಿಮಗೆ 7 सुमार जाली आनी आमी न्ही घरा कडेन पावली. जाली एक 10 मिनटां सुमार येवन न्ही पयलीं चेंज बी केलें, हेका लागून भिजली, माथे बी पळयत कशें वोले जालें तें सगळें. पावस लागलो वाटेर आनी वयता आसतना आमकां गेट लागून आशिल्ली, येता आसतना गेट लागली. सो ताका लागून मागीर थंय बी उरली न्ही. पावस लागलो सो सगळें भिजलें, ताका लागून पयलीं येवन चेंज केलें. आतां देवाक वात लावपाक जाय, तें वात बीत लावून घेता आनी मेळटा तुमकां 2 मिनटां. आतां तुमी म्हणटली बाजारान गेल्ली कांय दाखयनाका म्हणून, पयलीं वात बीत लावन घेता आनी मागीर हेचेर न्ही कंटिन्यू करता. 9 जाली आतां. तुमी म्हणटली की कसली वात लायताले देवाक कितलो वेळ का म्हणून. तर वात बी लावन जाली आनी व्हिडिओ जो आसा पळय तो कंटिन्यू करपाक अशें स्टार्ट करपाकूच वतालें, म्हळ्यार कंटिन्यू करपाक. बट आमच्या हांगसर देवळांनी पुजा आसता न्ही आतां, म्हळ्यार आरत्यो ज्यो आसता पळय रातच्यो त्यो आसता. सो ताका लागून ते व्हडल्यान मायक लायता, सॉंग्स लायता स्पिकराचेर. सो तो आवाज देवूळ आमकां लागीं असल्या कारणांनी बॅकग्रावंडान आवाज येता, मागीर ते कॉपीरायट येता. ते अशें म्हणून म्हटलें आरती ज्यो आसा पळय न्हू पुजा ती कंप्लीट जातकीरच मागीर म्हटलें व्हिडिओज आसा पळय तो कंटिन्यू करतले अशें म्हणून. आनी जस्ट न्ही ते सगळें कंप्लीट जालें, ती सॉंग्स बी बंद जाले आनी आतां म्हटलें 9 सुमार व्हिडिओज आसा पळय तो कंटिन्यू करया अशें म्हणून. जशें की तुमकां हांव उदो सांगतालें न्ही, आमी गेल्ली कारवार. एक्चुली म्हाका न्ही थोडेशें काम आशिल्लें आतां न्ही तुमी विचारपूच ना की कितें काम कित्याक लागून काय म्हणून. हें सगळें बारीक कितें जाय आसता न्ही तेच घेवपाक. जशें की तुमी मुखार क्लिप्स पळयलेच, आमी गेल्ली आयदनाच्या शॉपार. म्हाका थोडीशीं आयदनां जाय आशिल्ली, म्हटल्यार नॉनस्टीक जे आसा पळय न्हू ते एवॉयड करपाचें. खूब पयलींच्यान म्हाजें चालूच आसा, बट आतां अशें चिंतता की एल्युमिनियम जे आसा पळय ते बी यूज करप मातशें कमी करया अशें म्हणून. सो स्टिलाचेर मातशें कॉन्सन्ट्रेशन म्हजें चालू आसा. म्हळ्यार आतां पयलीं कितें नॉनस्टीक बीन आयदनां स्टील एल्युमिनियम सगळीं अशें मिक्स वापरताले. फाटल्या तेंपान हांवें कितें केलें, एक जालें 1.5 वर्स सुमार की नॉनस्टीक जे आसा पळय ते यूज करप खूब कमी केलें. अशें मायंडान सेट केलें की ना आतां नॉनस्टीक जे आसा पळय जितले आसा तितलेच यूज करया, बाकीचे म्हळ्यार न्यू हाडप जे आसा पळय ते बंद करया अशें म्हणून. सो तें जालें म्हजें सक्सेसफूल. सो आतां अशें डिसायड केलां की एल्युमिनियम जे आसा पळय ते यूज करपाक मातशें कमी करया, स्टिलाचेर कॉन्सन्ट्रेट करया म्हणून. सो ताकाच लागून थोडीशीं आयदनां बी जाय आशिल्लीं, जर चवथीच्या निमतान म्हळ्यार ते बी घेवया म्हणून.
तर आता तुमच्या माइंडान क्वेश्चन येतलं की नॉनस्टिक तुवें सामकें कंप्लिटली बंद केले का म्हणून. तर ना, नॉनस्टिक कंप्लिटली अशें बंद करूं ना. जी कितें म्हाजे कडेन इन यूज आयदनां आसा पळय ती यूज आसा. एक लोकणें आसा म्हाजे कडेन, मागीर एक पॅन आसा, सेकंड ते 2 आसा, आनी नॉनस्टिक डोसा तवा आसा म्हाजे कडेन. तो हांव यूज करतलेच कंटिन्यू. म्हटल्यार कितें जाणा, तेजेर पातळ पोळे बी जे काडटा पळय ते तेजेर बरें येता. सो तो इजी जाता. नाल्यार तुमी भिडाच्या तव्याचेर जावं लोखणाच्या तव्याचेर काडपाक गेल्यार तेन्ना पोनाक स्टीक जाता, पयलीं एक 4-5 वेस्ट वयता. तो सगळो इश्यू जाता. आनी जेन्ना पळय सकाळ फुडें गडबड बी आसता पळय तेन्ना असली कामां चड जाता. तेका लागून डोसा तवा जो आसा पळय म्हळ्यार पातळ पोळे काडपाक बी हांव तोच यूज करतलो. बाकीचो फुगीचे पोळे बी काडपाक म्हाजे कडेन भिडाचो आसा. सो तो हो डोसा लागून हांव यूज करतलेच. आनी कढई बी जी आसा पळय जी सद्याक आतां म्हाजे कडेन आसा, जी हांव रॅरली केन्ना तुमकां यूज करता आसतना दिसता आसतलें, तीच म्हाजे कडेन, तीच हांव कंटिन्यू करतलें जेन्ना म्हटल्यार ती आसा यूज करपाच्या कंडिशनान तेन्ना म्हटल्यार. आनी आतां अशें चिंतलां की एल्युमिनियम जे आसा पळय ते बी मातशें कमी करया म्हणून. पळोवया केन्ना कंप्लिटली जाता तें. आतां कंप्लिटली अशें बंद जावचें ना. कित्याक लागून की जी म्हाजे कडेन व्हडली आयदनां आसा जी चवथीक बी रांदपाक यूज करता, जावं अशें ओकेजनली कितें आसता तेन्ना. व्हेजान थोडी आसा व्हडली व्हडली आयदनां, जावं नॉन व्हेजान जेन्ना मार्के पुनो म्हणल्यार जात्रा बी आसता तेन्ना यूज करता पळय ती आसा. सो ती अशी करून रॅरली यूज करतले. बट डेली युजाक हांव अशें चिंतता की स्टिलाचेरच कॉन्सन्ट्रेट करया, स्टीलच अशें युटिलायज करया म्हणून. स्टिलाची युटेन्सिल्स जी आसा पळय न्हू ती. पळोवया कशें कितें जाता तें. सद्याक चिंतलां जावपाक जाय, चिंतलेंच म्हणून जायना न्ही, तें लायफान अप्लाय बी करपाक जावपाक जाय. पळोवया कशें कितें जाता तें. जें जाता तें तुमच्या वांगडा तें शेअर जातलेंच. तुमकां दिसतलीच कसली आयदनां कितें कात सगळें. सो आनी म्हटलें आतां चवथ बी आसा न्ही तेज्या निमतान थोडे घेवया अशें. म्हाका जाय आशिल्ली थोडीशी आयदनां बीन, सो ती घेवन येयलां. तर आतां दाखयना, मागीर फुडें दाखयता. मागीर केन्ना फाल्यां परां बी कसो टायम मेळटा पळय न्हू तसो दाखयता मागीर तुमकां की कितें कितें हाडलां तें. चड कांय ना, 1-2 कढई एंड ऑल तसलेच घेवन येयला. सो म्हाका तोप बी जाय आशिल्लो मातसो मोठो असो, बट मेळूना. पळोवया मागीर परत केन्ना वता तेन्ना. सो जें कितें हाडलां पळय तें मागीर दाखयता तुमकां. आतां न्ही परत तें सगळें घेवन बसना, कित्याक ऑलरेडी टायम जाल्लो आसा 9-9:15 जावपाक येयली. सो जेवपाक पिवपाक जाय, मागीर आयदनां धू, क्लिनींग हें तें सगळें आसा न्ही. फाल्यां परत सोमार धुवप पुसप तें सगळें आसा. दिसान व्हिडियोज आसा पळय ते मातशे कमी टायमाचे मेळटात तुमकां. म्हाका कमेंट बी आयिल्लो की तुजे व्हिडियो आमकां खूब लॉंग अशें करताले, तेच आवडटाले 20-22 मिनटाचे. सो अशें शॉर्ट करनाका, रोखडोच तुजो व्हिडियो पळोवन सोंपता म्हणून. तर ह्या दिसांनी मातशी गडबडी चालू आसा न्ही तेका लागून. सो मातशें एडजस्ट करून घेया. मागीर चवथ जाली की सगळें ऑल सेट करून दिता तुमकां. आशिल्लें तशें परत बॅक टू नॉर्मल म्हणटा ते भशेन. चलात तर मेळटा फाल्यां परत सांजचो आनी एक नवो व्हिडियो घेवन. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.